आज आमच्या ट्रक ओनरांची मिटींग झाली या इतल्याच कारणा खातीर, कारण लास्ट आमी पळयले जाल्यार 12-13 वर्सां जाली मायनींग बंद जावन, आनी आयज पर्यंत ह्या ट्रक मालकाक कसलो रिलीफ मेळना। हे गव्हर्मेंट 1-2 महिने 1 महिनो अशें काम चालू करता आनी ह्या ट्रक मालकांक फटयता। आनी हे ज्या 12 वर्सां जे बंद पडलेले त्या हितून गव्हर्मेंटान खुबश्यो हे ट्रक मालकांचेर थोपल्या, ज्यो GPS म्हूण, मागीर ज्यो ग्रीन टॅक्स म्हूण वाडयला, ह्यो सगळ्यो गजाल्यो ह्यो आमचेर ट्रक मालकाचेर बर्डन जाला। आनी आतां एक रिसंटली येयला ते पासींग ना जाल्यार तुका डेली 50 रुपया फायन आसा। हे आमी हे ट्रक ओनर भरतले खंयच्यान? जे ट्रक मालकाक जर इन्कमूच ना जाल्यार हो इतलो एक्सपेन्स कसो करतलो? आयज ट्रक मालकाची इतली परिस्थिती जाल्या की इन्कम कमी आनी एक्सपेन्स चड जाला। ट्रक ओनराच्या मिटींगेक डिस्कशन म्हणजे मेन म्हणल्यार मुद्दो आशिल्लो जो रेट आशिल्लो, हो आतां खंय तरी पावस सोंपून सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना आतां ट्रान्सपोर्टेशन चालू जावपाचें आसा, तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन चालू जावचें पयलीं लोकांनी एक डिसिजन घेतिल्लें आसा की जो रेट आसा तो आमकां बरो 3 वर्सां पयलीं रेट आमगेलो रिवायज जालो ना 3 वर्सां, सो दॅट आतां म्हारगाय वाडिल्ली आसा। म्हारगाय वाडिल्ल्या कारणान आतां हो खंय तरी आमी 70-28 असो रेशो आसा, तो 89 रुपीज सुमार डिझल आसा। सो त्या 89 रुपीज डिझलाचेर 70-28 असो हो रेशोन आमकां खंय तरी आमकां गव्हर्मेंटान रेट करून दिवचो अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान। तशेंच साउथ गोवाचे पदाधिकारी आशिल्ले, ताणें सांगलां की फाल्यां आमी प्रेस घेवन लोकांक सांगतले की बाबा कोणेंच खंय तरी रेट जावचे पयलीं काम चालू करपाचें ना। आनी ताजेर आमी हे सावड्डेकार किंवा कुडचडकार आयिल्ले किंवा थोडे सांग्यावयल्यान आयिल्ले, आनी सगळ्यांक खबर आसा हे सगळे लोक एकमतान आसा आनी काम आसा।